Goa will get quality power supply by January 2024 after the Curti Power Sub Station is upgraded. Chief Electrical Engineer Stephen Fernandes said the power substation at Curti is one of the main power substations in Goa, and upgrading it was essential for quality and uninterrupted power supply. Station या गोंयांक ऑलमोस्ट 60 to 70% हो लोड जो पावर आमी डिस्ट्रिब्यूट करता हे मेन सबस्टेशन जावन आसा. इंटरस्टेट लायन ज्यो कर्नाटका आनी महाराष्ट्रासान येता त्यो पयल्यो पोंडा येताल्यो, अजुनूय 2 लायन्यो येता त्यो अजुनूय पोंडा येता आनी 2 येता त्यो थिवीसान येता आनी 2 कर्नाटकासान येता. हे मेन सबस्टेशन कुर्ती. सो आमी हालींच 1-2 म्हयने पयले 50 क्रोजाचो ट्रान्सफॉर्मर 63 MV आनी ते सबस्टेशन अपग्रेड करपाक घेतला. 600 to 50 crores okay. आणि ते काम ऑलरेडी स्टार्ट जाल्लें आसा. ट्रान्सफॉर्मर ऑर्डर दिल्ली आसा आनी तें काम बाय जानेवारी 2024 ह्या वर्सा कंप्लीट जातलें. सो इन द नेक्स्ट 8 to 10 months लागतले तेका. एक ट्रान्सफॉर्मर एक फावट ऑर्डर दिल्ल्या उपरांत 12 म्हयने मिनिमम लागता तेका मॅन्युफॅक्चर करपाक. खंयचे एरियेक कॅटर करता? सो एक हो ट्रान्सफॉर्मर मेन पोंडा, उसगांव, फर्मागुडी ह्या वाठार सेंट्रल गोवा तशेंच साऊथ गोवाक आमचे वेर्ना मागीर शेल्डें तशेंच नॉर्थ गोवा पणजी कदंबा सबस्टेशन जें आसा तेका केटर करता हो. सो मेन हो ट्रान्सफॉर्मर अशें आमी म्हणूंक शकता ऑलमोस्ट 70% गोंयांक तो करता. पूण जेन्ना एक पोंडा कुर्तीक लागीं आसलेल्यान तेका चड फायदो जातलो. तेजो कॉस्ट अरावंड 50 crores आसा. पण सर सपोज तो फेल केले जाल्यार सगळी एरिया टोटल ब्लॅकआउट जातली रोखडी. तोच न्ही ट्रान्सफॉर्मर आमच्या कुर्ती सबस्टेशनाक खूब आसा 10 सुमार. पूण हो मेन ट्रान्सफॉर्मर 220/33 kV 63. सो आख्ख्या गोंयांक खूब बेंजीमूय सप्लाय दिवपाक उपेग पडटा, शेल्डे वेर्ना. सो आनी अशें न्हू तो ट्रान्सफॉर्मर फेल जाल्यार दुसरें ना. पूण ह्या ट्रान्सफॉर्मरा उद्देशी एक्स्ट्रा तो लोड वाडत वता. आतां हीट जाल्ली आसा, कमर्शियल अपार्टमेंट्स येता, हॉटेल्स येता आनी आमचो घराचोय लोड वाडटा. AC लोड वाडलेलो आसा. आतां समराक आमचो ऑलमोस्ट 750 मेगावॉट वाडलेलो आसा. हो पीक 2 वर्सां पयलीं आमचो 600 मेगावॉट हो ही वीज डिमांड आमचो गोंयांत वाडलेलो आसा. देखून तो उपकारतलो एक रिलायबिलिटी वाडोवपाक, क्वॉलिटी वाडोवपाक. आनी केन्नाय दुसरो ट्रान्सफॉर्मर फेल जालो जाल्यार ह्या ट्रान्सफॉर्मरा उद्देशी आमकां सप्लाय दिवपाक मेळटा आनी तेजी वोल्टेज जी लोकांक त्रास जाता तेजेर ती इम्प्रूव जाता. Bureau Report, Herald TV.